उलय सोमिया आयकता तुझो साकोर खुरीस खण घेवन खालवार दोंगरार तूं वेताना तुजे लागीं हांव रावतां तूं म्हजी मोत उजवाडाय म्हजें खाळीस पेटय तुजें मुखामळ हांवें पळयशें कर तुज्यो वाट्यो हांवें समजश्यो कर तुजो मोग आनी दया हांवें जोडिशें कर सामोरी दुखी माता पयलें तेसांव जेजूक मरणाचें परमण दितात आमी तुका नमस्कार आनी प्राणिपात करता ए सुम्या जेजू क्रिस्ता सोमिया मनशाचें खोटेपण आनी कापटपण तुवें दाखोवन दिलें तांकां तूं आड रावलोय देखून तुका लगड काडूंक ते भायर सरल्यात नीती पासत आनी सता पासत दोगदणी भोगताना तुजें दुखेस्त मुखामळ हांवें पळयशें कर सोमिया काकुतामची कर सोमिया काकुतामची कर सदैव मय मागता उपकार फ्रांसिस्का आमच्या कडसार मेल्ल्या जेजूचे दुसरें ते सांव जेजूच्या कांद्यार कुरीस दितात आमी तुका नमस्कार आनी प्राणीपात करता ए सुमिया जेजू क्रिस्ता सगळो संवसार तुज्या कुर्साक तूं वेंग मारताय सोमिया बापाची खुशी धैरान तूं करताय म्हज्या दिसपट्ट्या जिणेन न्हय म्हजी खुशी बगार तुजी खुशी आमी सोदिशें कर म्हजें काम म्हजी जबाबदारी तुवें दिल्लो खुरीस म्हूण लेखून मोगान फाळूंक म्हाका आदार दे सोमिया काकुतामची कर कुरसार मेल्ला जेजूचे तिसरें तेसांव जेजू पयले पोटी कुर्सा पंदाक पडटा आमी तुका नमस्कार आनी प्राणीपात करता ए सोमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या दोळ्यांक खाळोक येता तूं लागताय तूं कुर्सा पंदा पडटाय म्हज्या जेजू संवसाराची बुलोवणी म्हाका पटयता म्हज्यो वायट ओडण्यो तोडवंक म्हाका तांकां ना हांव लागतां हांव पडटां हांव वायट संवयेचो गुलाम जाता म्हज्या अंतस्करणान गाय जातात म्हजी पापयाची भिरमोत पाव ये देवा सोमिया काकुतामची कर चवथें तेसांव जेजू पळयता आपल्या दुखेस्त मायेक आमी तुका नमस्कार आनी प्राणीपात करता ए सोमिया जेजू क्रिस्ता मोरयेक तुवें विसून काडली तिचेर तुवें दिश्ट घाली तिचें काळीज खुर्पेन भरलें तुज्या काळजा सारकें केलें तुज्या महिमेन तिका नेटोवच्या खातीर तुज्या बागेवन आवयचो खरो आनी भक्तीवन मोग म्हाका दी तिचे संगी हांवूय तुजो पाटलाव करच्या सोमिया काकुतामची कर सोमिया काकुतामची कर पांचवें तेसांव सिरेनासो सिमांव जेजू कुरीस वोवंक कुमो करता आमी तुका नमस्कार आनी प्राणीपात करता ए सोमिया जेजू क्रिस्ता म्हज्या जेजू सिरेनाच्या सिमांचो कुमो घेवंक तूं फाटीं सरोंक न्हय दुसऱ्यांचे हंग म्हाका नाका म्हणून गर्वान भरून आनी हेरांक तिरस्कार करूं म्हाका सोडिनाका एकामेकाचे कश्ट समजूं आनी एकामेका आदार सून जियों खालतेपण म्हाका दी सोमिया काकुतामची कर सोवें तेसांव वेरोनिका जेजूक तुवालो दिता आमी तुका नमस्कार आनी प्राणीपात करता ए सोमिया जेजू क्रिस्ता
सोमिया तुझे सारखे म्हाका येजय जाल्यार हांवें तुका पळयजय तुजे संगी हांवें जियेजय तुजे तावन पयस सरोवन हांव जियेवन जाल्यार हांव संवसारी जातालों पातकी जातालों। सोमिया मागण्यान देवाच्या उतरान आनी साक्रामेंतांनी तुका भेटोवंक म्हाका वडणी दी। सोमिया काकूताम चिकर सोमिया काकूताम चिकर सातवें दिसा जेजू दुसरे पोटी कुर्सा पंदा पडता। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता जेजू तुका विपरीत पुरासण जाल्या तूं धर्णीक सेवटाताय कश्टा वयर कश्ट आयल्या वरवीं हांव खंगल जाता निराशी जाता वायट संवयचो गुलाम जाता तुज्या मोगान आनी तुज्या वाटेन सदांच म्हाका सुडसुडीत सांबाळ। सोमिया सदांच तुका हांव अर्सूंक अपेक्षिता सोमिया काकूताम चिकर सोमिया काकूताम चिकर सदैव मैं मागता हूं का कशले मुझे काळजा कृष्णा मिला जी सुदे माए मागता हूं का कुन सुई खाई मुझा खालसा कुर्सार मेल्या जेजू छे। आठवें तेसाव जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक बजयता। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या बहीन कुर्सावळी सोडल्या सगलो संसार रडा नाकात म्हज्या पासत बगा रडा तुमच्या पासत आनी तुमच्या भुरग्यां पासत म्हणटा स्वामी। हांवें रडा जाय कित्याक म्हजो देव म्हजे पासत मरोंक वेता आनी म्हजी पातकां ताच्या कश्टाचें कारण जावन आसात। पूण स्वामिया म्हाका हेरांची पातकां मात्र दिसतात म्हजें निर्गापण म्हाका दिसना म्हज्या मतीक उजवाड दी। स्वामिया काकूताम चिकर सोमिया काकूताम चिकर नवें तेसाव जेजू तिसरे पोटी कुर्सा पंदाक पडटा। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता कित्याक सगलो संवसार म्हज्या जेजू केदी वरती तुजी अस्कतकाय ह्या पयणार मनीस पातक आदारता आनी परत्यान परत्यान आदारता तरी पूण तूं तसो मोग करताय तांणी मोरा जाय म्हणणी तुजी खुशी बगार तुज्या आदारान तांणी जैत वरां जाय आनी बाचव जाय जाय म्हण तूं अपेक्षिताय। तुज्या मोवाळ काकुळतीची समजणी म्हाका दी सोमिया काकूताम चिकर सोमिया काकूताम चिकर दावें तेसांव जेजू आंग वस्तुरकाण विंगणो करतात। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता सगलो संवसार म्हज्या जेजू तुजे आंग वस्तर पर्यंत ताणें काडलें आनी सर्व मुखार तुका विघ्नो केलो कसलेंच तुवें फाटीं दवरूंक नाय तुजो खुरीस मात्र तुका जाय तुज्या मोगा पासत म्हजें काळीज तुका परिपूर्ण समर्पण उदार मन म्हाका दी सोमिया काकूताम चिकर सोमिया काकूताम चिकर सदैव मागता उपकार कसलें म्हज्या काळजान कृष्णा मेल्या जेजूची इकरावें तेसांव जेजू कुर्सार केळयतात। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता त्या तुज्या बायन कुर्सावळी सोडल्या सगलो संवसार एका बाळशान आवयच्या उसक्या न्हिदल्या परी तुज्या कुर्सार तूं न्हिदताय तुजे हात पांय खेळोंक तूं दिताय म्हज्या जेजू कुर्साचो मोग म्हाका दी म्हाकाय म्हजो खुरीस जाय सदांनीत हांव तो ववयतलों तुज्या संगी सडवणेच्या खांबांत हांव वांटेली जातलों। सोमिया काकूताम चिकर सोमिया काकूताम चिकर बारावें तेसांव जेजू कुर्सार प्राण करता। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या बहीन कुर्सावळी सोडल्या सगलो संवसार मरण पावली तुजी पवित्र कोड कुर्सार उमकाळटा सोमिया दोळे उक्तोवन
तुझा कुर्साक हांव दिश्ट लायता तो कुरी जावन आसा पुस्तक हांवें सदांनी वाचीत जाय जाल्लें. ह्या कुर्सांत हांवें म्हज्या जिवनाक सर्गीची जणवाय आनी कुरपेची जिवीत लाबोंदी. सोमया काकोतम चिकळ सोमया काकोतम चिकळ तेरावे तेसांव जेजूची कूड देवन मोरयेच्या उस्क्यार दितात. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता ये सुमिया जेजू क्रिस्ता संसार दुखेस तुम्हा ये विस्तार दर्या सारखे दुख तुझे तुझो बाळ तुझ्या उस्क्यार उशेव घेता. हांव न्हिदोन दमतस दोळे मुझे मोगाळी माये कांय पूण विघ्न म्हजेर येत गी पळे. सश्नाच्या मरणान न्हिदोंक म्हाका सोडिनाका. म्हज्या कुडीन जिवनपणाच्या आनंदान म्हज्या सडवंदराक नियाळचें बाग म्हाका मागोन दी. सोमया काकूत आमची कर सोमया काकूत आमची कर कुसार मेल्ल्या जेजूचे चौदावे तेसांव जेजूची कूळ सेंपोलकरान दवरतात. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता ये सुमिया जेजू क्रिस्ता. ह्या संवसारान हांव एक पैणारी सोमिया बसयल्ल्या गांवाक हांव फैन करतां. धुळीन तावन हांव आयिल्लो धुळीक हांव फाटीं वेतलो पूण तुवें म्हजो मोग केलाय. तुजे थंय म्हाका एकवटयलाय. मरणाच्या पेल्या तडेर तुज्या आनंदान घेवन तूं म्हाका राखून रावलाय म्हणलो भावार्थ म्हज्या काळजांत तीर कर. सोमिया काकूत आमची कर देवा धया काकुळतीच्या बुगुस बापा मोगाच्या बापूय म्हणून हाडवो नाका भुरग्यां तुजा सुटनाका. जेजू हांव काकूळ मागतां दितोलोय म्हणपाक येता सुरमोची पातां उरतां क्रिस्त आमच्या पासत कालचो जालो. सर पदवेदारा देवा तुझ्या पुताचे संकश्ट नियाळलेल्या आमकां तुजी दया लाबोन दी. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजे कुशी सर्ग जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दीस परतो ग्रास आमकां दी आनी आमची सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची वातकां मोगोस आनी आमकां धाडलें पळोवन दिनाका पूण वेठांतले आमकां निवार. नमान मरिये करपर मरले समितीचे सांगाता श्रेया भितर तुम सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भगवती मरिये देवाचे मय बापया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडी राहा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या तसा दी तसा आनी सदा सर्वता. या मंदिरा जमल्या भेटोच आलेला स्तुती तुझी गायता वामी उर्बे नादा भुती उर्बे मोरा मोगाळ बापोय तू आमचो पाट तुझी गायता वामी उर्बे नादा
भक्ति नूर बेमाना। देव बरो दिसती तुमका समेस्त मुझे मगाचा भवनो बहिनीनो सांजूदाचा भक्तिकनो प्रजित कळाचा दुसऱ्या इतरच्या देवस्तुतेक तुमका मगस स्वागत मागता। उड़ा बरोशान पत्ती नेन ये मिसेज बलिदान भेटूं कमी आई तीन जाल्या हमी इरादे हम जिते सवान सुरेश पर देव मानून घेवन दी आनी विशेष करून आमकां बे सवान बरोवन दी म्हण ह्या संदर्भार मागता। एमिसाचें बलिदान माध्यम मुखांत भेटयतल्या खातीर विशेष करून मागता। विविध पिढे नेमती अंतुणार वचून इगर्जी घेवन मिसाचें बलिदान भेटूंक जायना तसल्या सर भवार्थी भाव भयणी खातीर परगांवांत आसलेल्या भाव भयणी खातीर आनी जे कोणाक असहायकपणी आसात मिसा वचूंक जायना इगर्जेक वचूंक जायना तसल्या सर भावा भयणी खातीर हे मिसाचें बलिदान भेटोवचें जावन आसा। हे संदर्भार तुमच्या खातीर विशेष करून आमी मागता। हे संदर्भार अर्गांत सांग पसून मीस भेटयता फबी आनी जे सिमेंडोन सादवाक येतार देवतीन एवलीर क्वॉड्रस हाच्या धवे वर्साचो मरणासो उडास काडून मीस दिता लॅन्सी आनी जॅकिन क्वॉड्रस कॅनडा दुबय देवदीन सेवरीन आनी लुईस सेरावो हांच्या आत्म्या मीस दिता फिलीप नेरी सेरावो आय सी कॉलोनी मुंबय अर्गा मीस दिता लिली डिसोजा ताने जे कोण आमकान वसिला असो उडास काडून तांचे बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सो मग आनी पवित्रात्म्याचो एक वट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो। मोगाचनो देवाच्या सहवासांत नितळ निर्मळ जावंक ताच्या जिवितांत घट जावंक प्राचीन काळाच्या दुसऱ्या आयतारा ह्या देवतंपलांत सांगता जमल्या जेजूच्या रुपांतराचे घडीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरून त्यागाच्या स्पिरितान भरोवन आमच्या कश्टा दगदांत सस्नीक जावन देवाक मानवल्ली भुरगीं जावन जिवंक आमकां आपोवणे मेळटा। खुर्साच्या मरणा पर्यंत विधेय जावन जैतवन जाल्लो जेजू आमकां देवाची खरी भुरगीं जावन रुपांतर करूं म्हण मागया। मगळ भाव भनीनो आयसो आयतार रुपांतर आयतार म्हण आमी वलायता। प्राजीत काळार रुपांतर जावंक एक अवकाश जावन आसा। आमच्या जिविताचें रुपांतर जायसी पतके जिविता पाठ करून बरें जिवीत भगवंतपणाचें जिवीत वृता करूंक सोमी आमकां आदार करपा दिवन दी म्हण विशेष करून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया। ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानान भवते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवया। नितळ काळ समानाने पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समय तयार करया। सोमिया जेजू तुजें उतर जिवीत दिता तुजें उतर पतके जिवीत पाठ कर नवें जिवीत जिवंक आदार दिता। ह्या उतराचो तिरस्कार करून तुका पयस केल्ल्या खातीर पश्चात भोंवता बक्षणे मगोन म्हणटा। सुम्या दया दाक आमचेर दया दाक सुम्या दया दाक आमची दया दाक। सुम्या जेजू जायते प्राजित काळ आमी कर आमी संपयल्यात पण आमची जिवीत मात परिवर्तन जावंक ना। ह्या मुखांतर तुका आमी फटयलेले आसा पश्चात तपोवन बक्षणे मगोवन म्हणटा सोमया। क्रिस्ता दया दाक आमचेर दया दाक क्रिस्ता दया दाक आमचेर दया दाक। सोमया जेजू तुजे उतर तिरस्कार करून काळजांत गात काळजांत अपराध मतीन दवरन चियोवन पेल्याच्या दुखा कारण जाल्या ह्या मुखांतर तुका आमी दूख दिल्लें आसा पश्चात तपोवन बक्षणे मगोवन म्हणटा सोमया। सोम्या दया दाक आमचेर दया दाक सोम्या दया दाक आमचेर दया दाक।
सर्व पदवेदा देव आमची एका कोळत करूं आणि आमची पादकां बघसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावों। आमीन। प्रार्थुया। एक बुरदोळे दंपिया आमच्या गरजां खातीर येद्यां खातीर ते सवां खातीर आमी मागीं जे कोण आमक तन बसिलां सुडास करून तांचे पसूत आमी मागीं। देवा आमच्या भोव मोगाळ सस्नाच्या बापा तुझ्या प्रतिवंत पुताक आयकूंक तुवें आमकां फरमायलां तर तुझ्या उतरान आमकां पोस आनी आमचे अंतस्करणां नितळ करून तुझ्या मुखा म्हळसो परजळ बगूंक आमा समेस्तां पावी म्हूण आमी मागतां। आमच्या समया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड सलयता सस्नाच्या सस्ना। उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप। उपरांत सरेस्पर अब्रामाक भायर आपोवन व्हरून सांगी लागलो, मळबाक दिसलाय आनी तुज्यान तांगता जाल्यार नखत्रां मेज। आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, येस परी तुजी संतोश जातली। अब्रामान सरेस्पराक सतमंतलो आनी हें ताचें नितीवंतपण म्हूण लेखून आयलें। ताणें ताका म्हळें, हांव तो सरेस्पोर तुका ह्या देशाचो दायजी करचे खातीर कालदेयाच्या उर नगरांतलो तुका भायर हाडलो तो। तेन्ना अब्रामान विचारलें, सरेस्परा म्हज्या देवा, तूं म्हाका ताचो दायजी करतलोय म्हूण म्हाका कशें कळयतलें? सरेस्परान जाप दिली, 3 वर्सांची एक पाडी, 3 वर्सांचो एक बोकडो, 3 वर्सांचो एक बोकरो, एक कोवडो आनी एक पारवो म्हाका हाडून दी। अब्रामान ह्यो मनजाती हाडल्यो, त्यो कत्रून 2 अर्दां केलीं आनी तीं अर्दां एकामेकाक फूड करून दवरलीं। पूण सुकणी ताणें कातरली नांत, घी देवन त्या मासाक कुडक्याचेर पडले, पूण अब्रामान ताका धांवडायलें। दीस दारीर पडटना अब्रामाक गाड न्ही पडली आनी तो भियान तरतरलो। दीस दारीर पडून काळोख आय जालो तेन्ना एक धुंवर ते आकटें आनी एक जळती सूड दिश्टी पडली। ती मासाच्या कुडक्या मदल्यान उतरून गेली। त्या दिसा सरेस्परान अब्रामा कडेन एक सल्लो केलो आनी म्हळें, वो देश इजिप्ताचे न्हय तावन युप्रटीस म्हानय पर्यान तुजे संततीक हांव दितलो। देवाचे उतार हें। तारो ह्या
जिवितांक सर्वेश्वराची दया मया हांव बगूंक पावतलो इतले हांव भरबसून आसा सर्वेश्वराची वाट पळोवन राव धैर घे दृढ राव आनी सर्वेश्वराची वाट पळोवन राव सर्वेश्वर मोजो उजवाय तूस मोजो तारो सर्वेश्वर मोजो उजवाय तूस मोजो तारो साम पावलून पिलिप्पी घरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वासा भाऊ भयणीनो म्हजो पाटलाव करा हांवें दिल्ल्या आदर्श प्रकार चलतल्यांची साल तुमी दवरूंक शिका कारण हाचे पयलें हांवें साबार पोटी तुमकां सांगलां आनी आतांय रडून परत्यान तें सांगतां जायतीं जाणां आपले साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचेर दुस्मान जाल्ले परी चलतात नाच तांची अंत्यावस्था म्हूण येत तांचे पोटूच तांचो देव लज येवन फावो जाल्ल्या कृत्यांची ती बडाय उलयतात संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतींक ती मोल बांदिनात आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक थंय तावन येवन सो आसा त्या सोडवणदारा सोम्य जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा सर वस्तू आपणाक काल करूंक सक्तेले आपले पदवेन आमची किरकोळ कूड रुपांतर कन ती आपले मैमे बरीत कुडीचे स्वरुपायेक तो हाडतलो देखून म्हज्या अती मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां पळयंक हांव सदां कितलो लालेतां तुमी म्हजी दादोसकाय आनी म्हजो मुकूट मोगाचे न्हू सम्या थंय तीर रावा देवाचें उतार हें तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया प्रकाश पुरीत कुपांताव बापासो ताळो आयकून आयलो ओ मुजा मोगासो पुत ताचे तुमी आयका वंदे तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया सर्वेस पो तुमचे सोबे आसूं बगे वो लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्त ची शुभ अर्था आपल्या कष्ट मरणाची खबर सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रोक जुवांक आनी चाकोबाक आपल्या संगता घेवन जेजू मागणी करूंक म्हूण एक दोंगराक गेलो मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदल्लें आनी ताचें वस्त्र परजळीत दोवें जालें आनी आपले दोग जण ताचे लागीं संभाशण करताले ते मयचे आनी एलिया ते मयमेन बरोवन परजळटाले ताच्या निर्गामना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुजलेमांत तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशान ते उलयतले तेणें पेद्रू आनी ताचे संगाती न्हिदेन पिकल्ले पूण ते जागे जातस जेजूचो वैभव आनी ताच्या संगात उबें आसलेल्या दोगांक तांणी देखलें ते दोग जेजूक सोडलो वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो मिस्त्री आमी हांगा आसलेले बरें आमी तीन तंबू मारया एक तुका एक मोयचेक आनी एक इल्ल्याक आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेणा आसलो तशें तो उलोवन आसतनाच एकू पान येवन ताचेर दंपण घालें आनी त्या कुपांत रिगताना ते भियेले तवळ त्या कुपांत तावन एक ताळो आयकलो
उमजो पूत आम्ही उसून काढलेलो ताका ऐका उतळो तमतस तीन जेजू एकलो सोड एकलोच आसलो सिसांनी हो गुट्ट सांबाळलो आणि आपणे देखलेले संगती विशांत तांणी कोणाकच कितें सांगले ना देवाचे उतर हे वतनी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो आणि भुरग्यानो हेची दोन वचपां पयलें वचप आनी हेची सुवार्था पळयली जाल्यार देवाची महिमा प्रकाश बरीत रितीन अनुभव केल्लेलें एक दृश्य आमी पळयता हेच्या सुवार्थेंत जेजू ताबर पर्वता रुपांतर जाता ताबर पर्वत आजुनी इज्रायलांत आसा गलिलिया सरोवराच्या सुमकर वसू भायर वो ताबर पर्वत आसा थंयसर सोलोन वशयेत वा थंयसर जिपां आसात जिपार वशयेत व्हडली बासां वचूंक जायनात वसू थंयसर वो दोंगर ताबर पर्वत आनी ह्या पर्वतार जेजू जुवांक जाकोबाक आनी पेद्रोक घेवन तेगा जाणांक मात्र घेवन तो गेलो पळयां तेगा जाणांक आनी थंयसर तो रुपांतर जालो आनी थंयसर ते एक जण दिश्टी पडले एक मोयचे एलिया आनी देव ते एक जण मोयचे एलिया आनी देव देवाच्या जाग्यार कोण आसा जेजू आसा थंयसर तिकून तीन तंबो थंयसर पळयां आनी केदाळा घडलें हें जेजूच्या तीन वर्सांची अवधी संपोवन येताना घडलें जेजूच्या तीन वर्सांच्या मिसांवाची अवधी संपोवन येताना जेजू आपल्या कश्ट मरणा विशांत सिसा लागी उलोवन एक आठ म्हयन्या उपरांत आठ दिसां उपरांत आठ दिसां उपरांत जेजू तांकां घेवन वता कित्याक आपूण तो कुर्सार मरोन जिवान जावची वेळ घडी लागीं लागीं पावच्या त्या वखदा जेजू रुपांतर जाल्लें दृश्य बऱ्या रितीन पेद्रू जाकोब आनी जुवांव समजून घेतात आनी हें रूप हें दृश्य तांच्या काळजा मनांत आसता आनी आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयता अब्रहामाक सर्वेस्पोर देव दिश्टीक पडटा अब्रहामाक उत्पत्ती पुस्तकांत आमी पळयता आनी सर्वेस्पोर अब्रहामाक आपल्या घरांतून भायर रान म्हणटा वयर मळबाक पळय मळबाक मळबाक मळबार कितें पळयता हितूं रातच्या वडा नखेत्रां तूं मेज म्हळ्यार मेजूंक साध्य आसा ते मेजूंक साध्य ना तितली नखेत्रां वयर आसात आनी देव म्हणटा अब्रहामाक येस पुरी तुजी संतत जातली कित्याक तूं म्हाका विश्वासी रावलोय आनी तूं म्हाका पात्य नसो जालोय तुज्या ऊर गांवांतलो तुज्या ऊर देशांतलो तुका हांवें भायर हाडलो आनी तूं भायर आयलोय आनी हांवें दाखयलेल्या त्या देशाक बसयलेल्या गांवाक तुका हांवें धाडलो कानान देश थंयसर तूं गेलोय तूं एक विश्वासी साखर देखून तूं एक आशिर्वाद जातलो आशिर्वाद पळया आशिर्वाद हांगासर अब्राम एक आशिर्वाद आनी अब्रामाची संतत मळबाच्या सर्व नखेत्रां प्रास वरती आनी अब्रामाचो पूत एकलो आसलो कोण तो अब्रामा कितले पूत आ दोगी एक अब्राम बायलो कितलो अब्रामा कितल्यो बायल्यो तें कोत्तना दोग बायल्यो गे ओके नो प्रॉब्लम अब्रामा पूत कितले बारा दोग अब्रामाक एक बायल आनी दोग पूत एक कट्टी दवळु मत्तोंदु इट्टुकोंड दवळु कळ्ळें गे हा कट्टी कोळ्ळ
काजर जाल्ल्याक एकले आनी दोन गाणगे गेल्याक एकले. पळया पयलो कोण अब्रामाच्या पुतांचे नाव कितें? एक इश्मायल आनी एकलो इसाक. ओड कोण आंतू मेलवीन थोडे एकलो मेलवीन हा हांव न्ही हा इश्मायल ओडलो आनी इसाक धाकटो. आतां इश्मायल कित्याक जल्मलो? सवाल. सारा गर्भस्थ जावंक फावनय आसलेली आसली देखून अब्रामाक भुरगीं नातिल्लीं. आनी अब्रामाच्या काळार अब्राम एक नितीकर्त, अब्राम एक भाग्यवंत, अब्रामाचें उतर चलतालें. पूण ताचें थंय एक उणेंपण आशिल्लें, भुरगीं जावंक ना ती. आनी तवळच्या काळार एक भुरगो नातिल्लो, एक दादलो आसलो जाल्यार ताका मान नातिल्लें, ताका मर्याद नातिल्ली, ताच्या उतराक कांय एक भरम नातिल्लो. देखून अब्राम थंय संपडतालो, अब्रामाक थंयसर बेजार जातालें. देखून सारान कितें केलें? म्हजे वरवीं तुका कश्ट भोगूंक मेळटात, देखून तुवें कितें कर, तुकाय बापूय जावची सकत आसा म्हूण दाखोवन दी. आनी आमच्या कामाच्या स्त्रिये लागीं संबंद जोडून एक भुरगें आपणाय म्हणून तिणें परमिशन दिलें. आनी परमिशन आनी खाण गेलें आनी एक पूत जल्मलो इश्मायल आगाराक. आनी पूत जल्मल्या उपरांत ह्या पुता लागीं खेळटा खेळटना आगारा लागिल्ले लागीं लागीं जाल्लें दिसून येता साराक. आनी साराक भितरले भितर इल्लोसो उलोप सुरू जाता. आनी आगाराक दवरलें जाल्यार हांव भायर पडटा म्हणलें च्या चिंतपान आगाराक आनी भुरग्याक घरांतलें भायर घालता. आनी त्या वेळार हे आगार इश्मायला घेवन थंयसर मरुभुमींत ह्या वताच्या धावेक करपो नासतना आगार कितें करता? इश्मायलाक त्या वतांत रेवेर दवरता आनी म्हणटा, सर्वेस्परा कित्याक म्हाका तुवें कश्ट दिली? हांवें कितें अन्याय केला? अब्रामाच्या घरा आसून अब्रामाची सेवा केल्ली म्हजी सूख घे वा अब्रामाच्या कुशेकाल ती मांड घालन हांवें म्हजे असायकपण दाखयलेली सूख? कोणाच्या पदका कोणाक शिक्षा? आज हो भुरगो वळवळता, तानेन वळवळता, कितें करूं हांव? आनी तो सुरेस्पर म्हणटा खंत करनाका, ताची संतत हांव दर्याच्या रेवे बरी करतलो. आनी थंयसर कडपांत पावन त्या मरुभुमीन उदा भायर सरून आयलें आनी त्या उदकांतलें पियोंक इश्मायलाक दिलें. आनी थंयसर पळया हांगासर थंयसर पळया जाकोब अब्रामाची संतत इश्मायला मुखांतरी वृद्धी जाली दर्याच्या रेवे पर्यंत. पळगे रेवे बरी. दुसरें इसाकाची संतत जाकोबा मुखांतर आशिर्वाद जाली, आशिर्वाद जाली आनी अख्ख्या इज्रायलांत बारा कुळयांत वांटून गेली. आनी ती पळया संतत आजुनी ती मळबाच्या नखेत्रा पर्यंत विस्तारून आसा. देखून देवान म्हणलें अब्रामाक तूं एक आशिर्वाद जातलो, आशिर्वाद सर्व जनांगांक तूं एक आशिर्वाद. आज पळया तीन धर्म आसात नवार्दीक धर्म संवसारांत. खंयचे ते? पयलो धर्म संवसारांत स्थापन जाल्लो पयलो धर्म जुदेव धर्म, दुसरो क्रिस्तांव धर्म आमचो, तिसरो इस्लाम धर्म. एकत्र पवित्र पुस्तकाचे तीन धर्म, एकत्र पवित्र पुस्तकाचे. ह्या तिनूय धर्मांक बापूय अब्राहम, बापूय अब्राहम, अब्रामाची संतत तिनूय धर्मान. देखून बापूय अब्राहम जावन आसा बापू बावर्त असो बापूय इब्राहिम म्हणटात. हा आनी देखून एक अवकाश सुरेस्परान अब्रामाक करून दिलो. कित्याक म्हळ्यार अब्राम देवाच्या कुशे प्रमाणे सरलो, अब्राम देवाच्या कुशे प्रमाणे सरलो. देखून ताका हो एक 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 महान सत्कार आज दिलो. आनी हांगासर तो म्हणटा सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हाका ताचो दायजी तूं करतलोय म्हूण म्हाका कशें कळटलें? दवळ हांगासर पळया तीन वर्सांची एक पाडी, पाडी वता न्हे तीन वर्सांची पाडी, पाडी खंयच्याची पाडी? खंयच्याची पाडी म्हणचे? पाडी म्हळ्यार रड्ड पाडी न्ही, आ गायचें वासरू ताका म्हणचें पाडी. गायचें वासरान दोन म्हणचे आसात, चेड्याक पाडको, चेडवाक पाडी. घरा वचून पाडी काडी म्हण नाकात, आं पाडी. आनी तीन वर्सांचो एक
बोकुडो बोकुडो गोत्ता ने पड़े बोकुडो बोकुडिनी बोकुडो तीन वर्ष सो एक बोकरो बोकरो मैं गोत्ता ने बोकर मस्त लो आसा बोकड़ेक मस्त लोना बोकड़े खंचाक बोकड़क बोकड़क मस्त लोना बोकर मस्त लो आसता कुरी कुरी म्हणटा कुरी आडू कन्नडान तीन वर्सांसो एक कोवडो आनी एक पर्वो म्हाका हाडून दीस पळय हांगासर जावं पुरो पाडी जावं पुरो बोकडो जावं पुरो बोकरो जावं पुरो एक कोवडो आनी पर्वो ते कितें एक तीन वर्सांचे तीन वर्सां म्हळ्यार जेजूच्या परगट जिविताची तीन वर्सां कित्याक ही बोकडो कित्याक गाय म्हूण सांगू ना पाडो म्हूण सांगू ना हांगासर पळया एक कलतेपण बळेपणाची कलतेपणाची शेळी देखून जेजू म्हणटा हांव जावन आसा बळो आनी कलत्या काळ जो असो बळेपणाचे बळेपणाची पाडी पाडी ल्हानशी कितें सोबीत न्ही पळोवंक आं बोकडो बरो सोबीत बोकडो ही बरो सोबीत सादे आनी तशेंच पाडवो पारवो जावं पुरो कवडो जावं पुरो सादेपणाचो संकेत कलतेपणाचो संकेत पवित्रपणाचो संकेत देखून ह्या पवित्रपणाक खली जाल्लो सरी जाल्लो जेजू क्रिस्त तीन दीस तीन वर्सां सेवा करूंक मनशाची परगट जिवीत करना आतां पळया तो रुपांतर जाता आनी तेग जाण थंयसर सत्कार सर्वस्पोर देव मोयजे आनी एलिया तीन तुंबो हांगासर तीन संकेत त्रिंदा दिसो बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म्याचो संकेत देखून आमी कितें करूंक जाय ह्या त्रियेका देवाक आमी कल्तीमान घालूंक जाय त्रिंदा दिसो खरोपणी पटलाव करूंक जाय आनी तीन वर्सां सर्वेस्पराची विश्वासीपणी सेवा केल्ल्या तेजो जेजू क्रिस्ता बरी आमचें समर्पीत जिवीत आमी जिवंक जाय संवसारान देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपान सांग पावल म्हणटा बोवा परबायान तो म्हणटा आमी येदोळ तुमकां सबार पोटी सांगलां आतां रोडोन परत्यान तेन सांगता जायती जाण आपले साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी चलतात आपल्या साल समकणे वरवीं आपल्या नापसंद्याच्या साली वरवीं देखून कोरीन घरां बरयले पयल्या पत्रांत अध्य इकरांत वळ इकरा तावन अध्य इकरांत वळ 27 तावन सांगता तुमी मिसाचे बलिदान आचरण करताना तुमच्या नापसंद्याच्या साली वरवीं तुमी जेजूच्या कुडी रक्ताक अकमान हाडटात आनी हांगा तो म्हणटा क्रिस्ताच्या कुर्साक तुमी अकमान हाडटात जायते जाणांनी कुरीस थोडे पटी कानार कळचे पळयल्या न्ही कानार कळयतात आनी खंय खंय कळयतात कुरीस खंय खंय कळयल्यार जायना कुरीस अर्ध्यार कळसय कुरीसचे खास जाणून कळसय कुर्साक सरी जाल्लें जिवीत तुजें जायसय देखून तो म्हणटा नास तांची अंत्यवेवस्था म्हणू येत नास्त वा केस्त तांची अंत्यवेवस्था म्हणू येत तांचेंच पोट तांचो देव पोटा खातीर मात्र पूण सर्गींच्या राजा खातीर ते वावरनांत आस्त बदेक दुडू भांगार झगडें फार मार तेंत सोडल्यार सास्नीक जिविताच्या वाटे कुशीन सोमकोंको आमी कितें करीसय म्हणली ती चिंतपानांत नास जाताल्या कणा खातीर वावरचें सोडल्यार सासना बाळटत आसल्या कणा खातीर आपूण जियेता म्हणलें चिंताप ना असल्या संदिग्ध परिस्थितीर वळवळून केस्त जोडून घेतिल्ल्यांक सांग पावल म्हणटा जायते जाण आपले साले वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी दिसतात देखून लोजोंक फावो जाल्ल्या कृत्यांची ती बडाय उलयतात अपराध करून अन्याय करून आनी तीन जेवन आपूण शाणें म्हूण दाखोवन दितात तसल्यांक धिक्कार म्हणटा तो संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतींक ती मोल बांदिनात मोल बांदिनात आपणाची ती बाडाय उलोवचें आपणा लागीं तें आसा आपणा लागीं हें आसा आपणा लागीं तें आसा पूण तुज्या लागीं सासनी जिवी जोडूंक कितें आसा कांयच ना म्हळ्यार तूं एकलो पिसो कित्याक जायते आपणायलाय तुवें पूण ह्या संवसाराचें मात्र सासनीक जिवी जोडूंक कितें लागीं तुजें आसा देखून म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो वो तो काळ वो तो काळ कुर्पेसो काळ प्राजीत काळ आमच्या जिणी परिवर्तनाचो काळ रुपांतराचो काळ मागणें उपास त्याग दान धर्म दंडवणी करून आमच्या जिविताक
पत्के जीवित पाटकन बर जीव जीवित जीव सो काल वो तो आईन वेल देखो मुझे मोग भाव भनीन वसपा आज आमकां कितें संदेश दितात अब्रहाम बरी देवाचे उतरा कलते जावन आमी जीवंक जाय स्वामी जेजू क्रिस्त बरी देवाच्या उतराक देवाचे कुशेक कलते मान घालन देवा सवें एक जावंक जाय आनी असलें जिवीत जिवंक आमी पेसडोवंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पिद्र बरी जुवां बरी जकोबा बरी न्हिदोन पडचें न्हय देखून देवाचें उतर आमकां प्राप्त जालां आमी भागी देखून सांग पावल म्हणटा जायते जाणांक असलो संदेश मेळना आमी नियर निजाय की भागी देखून त्या भागेपणान आमी चलोवंक जाय असलें जिवीत जिवंक सुमी आमकां आदार करपा दिवन दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आमेन आमी उबी रावया त्रिका देवा त्या सुलम सभा वार्तुसार ह्या सगळीं संगता म्हणया सत्मंता देवाक सरपदवेदारा बापाक सर्ग आनी बिदुमेच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्लेसपुताक आमच्या सोमयाक जपविध रत्म्या वरवीं गर्भे समवलो अंकार मरी तो जल्मलो पंचविल्या गातनी घोसले ताका क्रिस्तार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवान जालो सरगार सोडलो सरपदवेदा देवपाच्या उजव्या बसला थंय तो अनशिव्यांनी मेल्ल्यान दी मरसभे गृह येतलो सदमंता पवित्र रत्म्या कदुले पुई सभी भक्तांचो एक तार पदकाचें भोगसणें कुडीचें जिवानपण सस्नाचें जिवीत आमेन आमी सर्व देवाचीं भुरगीं त्रिंदाचे तेर दवरलेल्या पातिनेन विस्वासान आमची मागणी आमची गरजो आमची आशा ताच्या पांयांत धाडा आतां आमी समर्पया बापा पोयस सभा चलोवन व्हरच्या पापा साहेबाक सर गोवळी बापांक याजकांक धार्मीक भाव भयणींक आनी लायीक मुखेल्यांक जेजू क्रिस्ताच्या कश्टा मरणा आनी पुनर्जिवनपणाचो मिस्तेर परगट करच्या कामांत उर्बेवन कर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक कोवीड पिडा निरुद्योग दुबळीकाय आनी इतर संकश्टांक सांपडलेल्या आमच्या राष्ट्राच्या लोकांक राजकीय मुखेल्यांनी निस्वार्थपणे भास जातकात लेखीन आसतना सेवा दिशे प्रेरीत कर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक थरावळ पिडेंत गायांचे दुखीन वळवळच्या सर्वांक गूण कर तुवें तांकां दिवच्या सांगातपणान तांच्या काळजा मनान भरवसो आनी समाधान उदेशीन कर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक आमच्या फिरगज कुटुंबाचो एकवट गट कर आमच्या माया मोगाच्या आनी बावार्थी जिणये वरवीं क्रिस्ताच्या मरणा पुनर्जिवनपणाच्या मिस्तेराक आमी साक्षी जायशें कर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक तुज्या पुताच्या जेवणांत वांटो घेवच्या आमी सर्वांनी पाताक सांडून कश्टांत सोसणीक जावन तुका मंथस असली नवी जिणी जिवंक आदार दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक सांजू तद्देवाक समर्पिल्ल्या फिरगजेच्या आनी पुनशताच्या उदरगते खातीर दान दिल्ल्या समेस्तांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल तांच्या वंवटीचो आनी दानांचो फळ यथेश्ट मापान तांकां मेळोसो कर सांगतास ह्या पुनतळार हातीन धरिल्ली सगळीं योजना लोकांच्या उदारपणाच्या सहकारान आनी कुमकेन शाबितायेन पंथाक पावय म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक एकडी बरो आमी आमच्याच कसकी गरज संगतीन मागया जे कोणा मगतान बसयला तांचे पासून विशेश करून मागया उक्रेन आनी रशिया मदें झूज चड आनी चड जावन आसा हे संदर्भार शांती समाधानाचें वातावरण थंयसर रुतां जावन दी म्हूण मागे क्रिस्त दिल्या सर रुखाक सुडका सोडून लाभोशे सर्वेस्पराची दया काकुळत मागे सर्गींचे भोवमोगाळ बापा तुजेर मुखार वसारलेली आमची मागणी दिन स्विकार करी संवसारी जिविताच्या पयणार आमी आसा हांव तुजे उतर सर्गीचें राज कुशीन सर्गीची बेसांवां आशिर्वादां जोडून घेवंक आमकां आदार दितात त्या उतराचो मोग करून ह्या पराजीत काळार आमच्या जिविताचें परिवर्तन रुपांतर करूंक आमकां तुजो आदार आनी कृपा दी म्हूण आमी मागता हांव हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी पानसंको 118
बापणी नमजनी तुम्हार दंतले पवित्र बलिदान सर्पदे दाद अपमान दसले जाओ मन मागा सर्वेस पोराम चबू मोगाल देवा आम चापा जेदना तुम्हें अब्रामा लगी करार के तेदना तुझे बसवने की तका खतरी दिव चाक तुवें तका मन जदी बलिदान भेटूंक लाई पुण सासनाचे सुख आनी कुडियात्म्याचे महिमेवंत रूपांतर बसोवन आमचे लगी नवो करार करचे वेणी तुझ्या विश्वासीपणाची आमकां खात्री दिवच्याक तुझ्या पुताच्या कुडी रक्ताचे बलिदान तुमसो आमच्या हातान घालताय ही आमची भेटवणी मैपासान मानून घे आनी तिचे वरवीं तुझ्या कराराच्या बसोवणेचेर तीर विश्वास दवरूंक आमकां कृपा दी तुझ्या पुता जिजूचे नावी सुवेस पर तुमचे सुवे आसूं आमची काळजां उबारुया सुवेस पराक आमच्या देवा दिन वासूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व कळींनी सर्वतई जिजू ख्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूं फावो हो काय दोनी ती स्वानी आमच्या फायद्यासू कष्ट मरण मैमेवंत पुनर्जिविताची वाट अशें शास्त्रांत आनी प्रवादाच्या बरोवपांनी तुवें सांगून दवरलाय ह्या सताची आमकां खात्री दिवच्या आपणे मरण कसलें जावचें आसलें तें आदी पुढेंच जेजून सांग कळोवन दिले आनी पवित्र दोंगरार आपल्या महिमे सो परजळ तांच्या दोळ्या मुखार फांकयलो देखून सर्गींच्या दळबारां सांगाती प्रितमेर तंब नासतना तुजी किर्ती आमी परगडतांव आनी तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव पवीत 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 दळबारां सुसवेस पुरतूं सिर्गानी संसार परला तुझा वैभावा तुझा वैभावा उन सर्गी तुका जय उन सर्गी तुका जय उन सर्गी तुका जय सर्वेस पुराची नामी येता ताका जय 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 उन सर्गी तुका जय उन सर्गी तुका जय उन सर्गी तुका जय पवित्र कडेन आमी संभ्रमतावंस भावना पयलीं नोंदी बी घालया पवित्र रितींत पवित्रपणी वांटेली जावया ही भोव पवित्र कडी जे कितें मागता हे संदर्भार आमी घेता वर्तान प्रवशान
आनी पवित्रपणान वांटेली सावियां बापा क्रूस तुम पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊं ती आमकां आमचे सुमिये जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कस्त मारान सोसूंक वेच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या असे सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काळच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याच सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेत ही म्हज्या रगताची काळस नव्यानी सासनीक करारचें रगत पदकाचें बक्षणें मेळचें तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडा साक करात बवट तसो गुट परग तू या आनी काल सिंतले पियेता तितले पवटी तूं वैभवान येवस आमी तुझे मरण परगडता बापा जेजूचे मरण आसूं आनी पुनर्जीवनपण आसूं आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत आसूं उंड आनी सोडुनीची कालस तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवं मुखार तुजी सेवा करूंक आमकां हुवो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रग सेवतेले आम समेस्तां पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस परा के प्रितमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी फ्रांसीस आमच्या पापा सैबा पिठर पौल आमच्या गुवळी बापा आनी सगळी यासकी वर्गा बराबर्तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवो सोदू मेल्यान ते आमच्या भाव भिणीची काकूळत करी तांकां तुजे इस्तगती दंतरलेल्या समेस्तां तुजे परसळीत मुखा मळ पळोवंक फवो करी उमा समेस्तची हृदय कर म्हूण आमी मागता अहंकार मरे देवाच्या माया संगती ती सपती बागे वजूचे बागे वंदर दुता बागे वजू ता देव आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगत तुजी महिमा गावक आमकां फवो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो सांगाता त्यास जेजोताय पवित्रत्म्याच्या एक पोणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुडुंदराची अजना मतीन दवरन भगेंदपणाचें जिवीत जिवोवच्याक देवाचो आदार आनी कृपा मागोवन सुमियन शिकलेले मागणें सांगता मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रासम कायूं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस परतो ग्रास आसम गांधी आनी आमी आमचे स्कुलेले आमोक्षितांव तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस परा सर वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतली पिडेशिडेंतली आमकां निवार दयेकृणे जिवितान समाधान संतोश आमकां दी सर्गेचे भाग आनी आमचे सुडुंदरा जेजू क्रिस्त जेणे बरवो शानत रेखतल्या आमकां तुज्या उदारका कोळतीन सर्व पदकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवार्थाचे दिस्त घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एक वटान सांबाळ तूं जी येत आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससना सुमेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं माये मग सुगुट तूं जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले
आमकां शक्ती दी. दिमी गलिया हंगा पळया इजवन आसा जिवंत देवाची शेळी आमा समेस्तांच्या मोगान बरो मनीसांनी संवसारी आयली तबर पर्वता रुपांतर जाल्ली अब्रामान बेटयलेल्या मनजातीच्या ओंबल्याच्या की प्रास सदो बळो कलतो जावन आसलेल्या जेजून आपणा चेन्स बलिदान जावन बेटयलें येस बलिदानाचो संकेत जावं जेजूचें मांस आनी रगत आमी सेवंक वेता ताचे बरीत पवित्र जावंक तूं आमकां आपोवणें दिता इशिडेचे जेवणाक आपयलेली आमी सर्व स्वागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका आपोवना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली प्रार्थुया महिमेवंत भोवमगाळ बापा ताबोर दोंगरार सिसांच्या दोळ्या मुखार रुपांतरल्या तुज्या पुता जेजोक आमी ह्या संस्कारान बाबार्थान वळखता आनी दैवीक जिणेंत आमकां वांटो दिवन आमी संवसारांत आसतनाच आमच्या जिविताचें रुपांतर तूं सुरू करताय
निमाण्या दिसा तुजे बासोवणे परमाणे आमचे कुडीचे तुजे वैभवी कुडी सारक्यो करून ताचें परजळीत मुखामळ रोप रोप बघूंक आनी सासना तुका दिन वाचूंक आमकां वर म्हण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवी आमी मगशनो तुमकां समेस्तांक भोव अप्रभयाचें मिसाचें बलिदान भेटोवन भक्तीपणान ह्या मिसाचे बलिदानांत वांटिल्ली जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पडयता देवाचे भरपूर आशिर्वादां मागता प्रतिनिधी माध्यम मुखांतर ह्या मिसाचें बलिदान भेटयलेल्या सर्व भाव भयणींक हांव देव बरें करूं म्हणटा देवाचे भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो तुमची सोबे आनी सर्व पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वसून या जीवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाची ओडका आमची पासो आपलो जीव दिला रंग तापले विक्रम ओबुजो केला ताच्या मोलिक रक्ता लीला भक्साली ताच्या जीने ओरना सिर्गी चेंजिने एक जीक स्ते हो तुझा एकता सो अजा पृथ्वी सोडवो तुझा तो पुरो मोगाड पुता सोवे अंबार नोरी आशीर्वादी वामका भगीन कुर्सचे गुरवीन हे आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्पनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमेन मगच्छनो तुमी जाणांत सांजुदाच्या पुणतळ भूपवित्र तळ तुमची ते सवांग तुमची विनवण्यो सगळ्यो तुमी घेवन हांगासर येतात वा वॉट्सअप मुखांतर मेला मुखांतर धाडतात आनी आमी तुमचे खातीर निरंतर मागता कोरोनाच्या आकांताच्या काळांत हांव निदळ पर्यंत निरंतर आमी तुमच्या खातीर मागोवन आसा आनी खंडी जायते बरेंपण तुमकां फोव जालां ह्या बरेंपण स्वरूपकार जावन ह्या पुणतळ सुमुख करूंक तुमकां उलो दिता ह्या पुणतळार जायते प्रगतीचीं कामां जावचीं आसात तांकां तुमचो भरपूर सहकार आमी आशयता पुल्ली फुलांची पाकळी दिवन आमकां कुमो करा म्हूण विनंती करता आमची इस्कल सुवाव जावंक आसा ह्या पुणतळाचें मेनटेनन्स आसा हे सगळें तुमच्या उदारमनाच्या कुमकेन मात्र आमकां साध्य जाता देखून फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमो करूंक तुमचे लागीं विनंती करता हांगासर डिस्प्ले केल्ले अकाउंट नंबर आसा ताचेर तुमी तुमचे मोगाची काणी धाडून दिवयेत हांगासर म्हजे नंबर आसा ह्या नंबराचेर तुमी म्हाका फोन करन तसो विवार तुमी जोडून घेवयेत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता तुमी आमच्या खातीर मागां विनंती करता तुमकां देव बरें करूं